आमच्या जुंयान सांतिस्तेवान भितर सोदच्या पयली हिस्ट्री काढा जुयेंकार कोण आमी बेणेकार म्हणटा जुयेंकार कोण आनी जुयेंकारांचे डिस्पोट करपाक तेंकोडे जातले ओ ना जातले आनी हांव सांगता वर्रां जुयेंकार म्हणून तेंकोडेन केन्नाच तेंचो मकसद फुडें व्हरपाक जावचो ना हें तुमी पळय केलां आनी कितें करूंक सोदतात तुमी दुसऱ्या खंय तरी काम करात सांतिस्तेवान करिना हे सगळे आहा पळय हँड इन ग्लोव्ज आहा पळय सरकाराचे. आता सरकाराचे हँड इन ग्लोव्ज म्हळ्यार कितें ते आता मोवीन सांगता तशें सेक्रेटरी वागतलो ऑल ओव्हर गोवा पंचायत आनी मागीर सेक्रेटरी वाग कशें सांगपाक सोदतलो पळय तशें पंच मेंबर वाडटले आनी सरपंच वागतले. धर्मा बद्दल तो झगडोवपा नाकाच कित्याक हो एकवट पयलोय आसलेलो तो आतांय उरचो एकवटान रावची. आमी गोंयकारपण सांबाळया. हे भायले लोक येवन आमचे मदें फूट घालूंक सोदता न्हू तें घालपाक शिरी पडना. हे गोंयकारान सारकें मोतीन घेवपाक जाय. These are not Goan Hindus or Goan Muslims or Goan Catholics who are fighting. These are not Goans. आमची गोंयकार हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव बराबर रावलोली आनी हे कोण घालूंक सोदता ते फुटू ते सगळे भायले. फुडें ही पॉलिटिकल क्लास पळय आहा टीचर ती आमकां फूट घालता इन द नेम ऑफ रिलीजन तेंचो हें घेवपाक. आतां तांकां कोणाचो साथ आहा तो आमी विचार करचो पडटलो. तांकां कोण साथ दिता पळय तो खंयचे हेड ऑफ द रिलीजन खंयच्याय धर्माचे आसात पळय ते. आमगे गोंयकारांक हांव एक उल माता forget the religion. Humanity is the religion. No matter what, humanity is the religion. For me, म्हाका क्रिस्तांवूय एक हिंदूय एक मुस्लिमूय एक. सो हांव हितून भेदभाव करना. ह्युमॅनिटी इज वॉट द रिलीजन इज आनी एश कोन सांगला तेश कोन हांव बरो ना जाल्यार हिंदू एक भाव म्हाका तो उरोगत दिता हांव चॅक करपाना न्हू तेका तो हिंदू हो कोण तो ह्युमॅनिटी ग्रावंड. सो तो तर म्हाका पावता हांवें तेका पावपाक जाय. गुड इवनिंग. आयज ज्यो आमी सांतिस्तेवा गांवकारांनी एक मिटींग आपयल्ली ताका एक कारण आसलो ज्या दिसा 29 ह्या म्हयन्याच्या 29चेर एक प्रोग्राम जालो आमच्या हेरिटेज फोर्टाचेर सांतिस्तेवा फोर्टाचेर आनी आमकां जुयेंकारांक कांय येना म्हणून गोंय आसतना तो प्रोग्राम पळय जालो तेजेर लागून हेच्या फुडें कितेंय प्रोग्राम हे मिसगायड करपाक किंवा आमच्या रिलीजनाच्या मदें कम्युनिटीच्या मदें डिवायड करपाक हें जायना जावपाक आनी आमी फुडें आमचो स्टेप घेवपाक बाबा आमी आमचो गांव इतली वर्सां आमी राखून येयल्या पिवग्यो जाल्या आमी ओल्ड गोवा मोडल्या आनी जुयांक व्हडल्या तेन्ना शेवटी आमच्या रोजांनी पळय राखून दवरला. हिंदूंक भेदभाव करनासतना कसलें डिस्क्रिमिनेशन नासतना जे आमी क्रिस्तांव ह्यो 90% आसूं हिंदू बाब आमचे ह्यो 10% आसूं आमी ह्यो युनिटी दवरल्या सांतिस्तेवान आनी जे इतले आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह विकून भेदभाव करनासतना आमी मायनॉरिटी जी मायनॉरिटी जाली आमची मदें हिंदू भाव आहा तांकां आमी पयले सीट दिला आनी हे करून आमी भावपणान आमी चलता. हेच मदें भायले लोक येवन ह्या आमच्या सांतिस्तेवा आयलँडान हे डिस्टर्बन्स करपाक येतले प्रयत्न करतात. हे ते कडेन केन्नाच घडचें ना कित्याक आमी जुयेंकार आमची जुयेंकारांची तो हिस्ट्री काडून पयशात आतांच न्हू पयले लेगून कशें आमी एकवटान आहा आनी एका आवाजान आमी कशें उबे जाता तें तांकां कळटलें. हिंगा भितर सरपाक आनी असलें डिविजन घालपाक तेणें 10 मायचें तरी दूद पिवन येवचें पडटलें. कित्याक आमी पळय आमची हिस्ट्री काडल्यात तांकां नशीब आसतना कित्याक भितर सरपाक आनी गाडसूय आसचेना. कित्याक हांव हें सांगता तांकां पयलीं आमच्या जुंयान सांतिस्तेवान भितर सोदच्या पयली हिस्ट्री काडा जुयेंकार कोण आमी बेणेकार म्हणटा जुयेंकार कोण आनी जुयेंकारांचे डिस्पोट करपाक तेंकोडेन जातले ओ ना जातले आनी हांव सांगता वर्रां जुयेंकार म्हणून तेंकोडेन केन्नाच तेंचो मकसद फुडें व्हरपाक जावचो ना. हें तुमी पळय केलां आनी कितें करूंक सोदतात तुमी दुसऱ्या खंय तरी काम करात सांतिस्तेवान करिनाका. ओके जशें म्हणटा की घरचो भेदी भायलो चोर येस जाल्यार तुमी पंचायतीक हेजो कितकोसो इनवॉल्वमेंट आसा पळय आतां आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह दिल्या जे पळय आमचो गांव सांबाळपाक आमकां गोंय आमचे गांवान कितें जाय पळय तें करपाक हे साम ऑन द बेजीस ऑफ ह्याच हेचेर वयतात. कित्याक आयज एकलो गांवचो जो आमी हेड करून दिल्या सरपंच ताका एक ह्या फंक्शनाक तेणी इन्विटेशन दिलें ओ तेणें आपणाच्या पंचायतीक आपणाक तेणी सीट दिला म्हणून तेणें सांगपाचें बाबा हो प्रोग्राम हा विदावट न्हय हें करनासतना तेणें गुपचूप हो हें केलो प्रोग्राम केलो. आमकां हितून कांय येना तो आमकां पूण ज्या पद्दतीन आमकां सांगपाचें आसलें
तें तेणें सांगोंक ना हो गुपचूप केलो ताका लागून आमी थिंगा कांय हें करूंक ना आनी आमकां काय करपाक डिस्टर्बन्स काय करपाचें ना आमी येयल्या आमच्या रिप्रेझेंटेटिव्हाक पंचायतीन येवन आमी विचारलें हें बाबा जालां पळय तें तुमच्या नदरेन जालां वो ना पळय तें तर हेंचो इनवॉल्वमेंट आहा वो ना पळय तो पूण आमी त्या दिसा सांगलें तुमकां तर सरपंच कॉन्फिडन्सान घेयना आनी तुमकां तर हें जायना तुमी तेजें रेजिग्नेशनान ताका सपोर्ट करनाकात नाल्यार नो कॉन्फिडन्स काडात आनी ताका उडयात सो हो विचार तेणें आतां हेचेर बॉडी मिटिंगाचेर घेतलेलो आनी बॉडी मिटिंगाचेर तेणें आतां आमच्या स्पिकरान सांगलेल्या कडेन आहा कित्याक तेणें हें करूंक ना आदार दिवंक ना म्हणून तर आतां ग्रामसभा जातली आनी हेच्या फुडें लोकांचे कितें विचार आहा पळय तो आमी मांडटले आनी ज्या पळय ह्या आतां पंचायतीक कितें फुडाराक कितें हें करूंक जाय तें आमी तांकां एड्रेस करतले आनी त्या पद्दतीन आमची गांवान आमी सांबाळपाक दवरतले ओके रामा तुका एक आनी फिडोलाकूय तुमकां एक कॉमन क्वेश्चन आहा की तुमी आतां वारंवार जे विशय घेता गांवांनी वचून तुमी पळयता की पंचायत कशी रिस्पॉन्सिबिलिटी वागता जाल्यार आज अशें दिसून येता की पंचायतीक म्हणटा तो कसली ऑथॉरिटीच उरली ना सगळे हायर ऑथॉरिटी जी आहा ते आयदर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग नाल्यार पंचायत लेवलीचेर ते चलयता सगळे पंचायत बॉडी जी आहा ती टोटल युजलेस अशें तुमचे मतान अशें दिसता आमकां उलयतना जाल्यार तुमकां अशें दिसता की गांवकाऱ्यांनी जावन एक स्पेशल बॉडी अपॉयंट करची मुखार गांवान घडची आनी अशें कितें प्रकल्प आसा तेणी लोकांक आवाज मारचो आनी तेणी मुखार सरून हें सगळें हाडूचें सी पंचायत सगळ्यो गोंयान पंचायती ज्यो चल्लेल्यो आसा पळय आनी पंच मेंबर आनी सरपंच आनी सेक्रेटरी हे सगळे आहा पळय हँड इन ग्लोव्ज आहा पळय सरकाराचे आतां सरकाराचे हँड इन ग्लोव्ज म्हळ्यार कितें ते आतां मवीन सांगता तशें सेक्रेटरी वागतलो ऑल ओव्हर गोवा पंचायत आनी मागीर सेक्रेटरी वाग कशें सांगपाक सोदतलो पळय तशें पंच मेंबर वाडटले आनी सरपंच वागतले सो ह्या हितून म्हाका दिसता कंप्लिटली टोटल फेलियर जाल्लो आसा एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर पंचायत सिस्टम इज फेल्ड आनी तेकाच लागून लोकांनी आपलो आपलो रायट आनी आपलो गांव सांबाळपा खातीर भायर सरचे पडटले आपले लोक इनिशिएटीव करचे पडटले प्रत्येक गांवान आमी वचूंक शकना एक्टिविस्ट वचूंक शकना आमी एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार तांकां सपोर्ट करपाक येवपाक शकता पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आहा पळय ते गांवच्या लोकांनी घेवची पडटली आसा आनी जेन्ना इलेक्ट्रोल चेंज करपाचें आसता जावं ते पंचायत लेवलाचेर जावं ते आमचे सरपंच लेवलाचेर MLA लेवलाचेर नाल्यार चीफ मिनिस्टर लेवलाचेर जेन्ना तो टायम येता पळय तेंच्यांनी करचें पडटलें नाजाल्यार आमकां जें गोंय आमी पळयल्लें आसा जें आमच्या जाणट्यांनी पळयल्लें आसा जें गोंय पयलीं आसा तें आमकां मेळपाक शकचो ना आनी एक लास्ट गजाल हांव क्लियर कट सांगूंक सोदतां the elections should be fought on the main issues of Goa. The main issues of Goa are land convergence. जमनी काबार गेल्ल्यो आसात. The main issues of Goa is infrastructure. रोड काबार जाल्ले आसात. The main issues of Goa is education. Education collapse जाल्ले आसा सगळ्या सिस्टमाचे. So these are the main issues. Environment point of view is the main issues. So हे जे मेन इश्यूज आहा हेल्थ रिलेटेड इज द मेन इश्यूज हे विशय जे आसा पळय ह्या विशयांचेर इलेक्शन लडपाक जाय पूण सरकाराक ह्या विशयाचेर सायटीत दवरून कम्युनल विशयाचेर इलेक्शन 27चेर लडोवपाचें आसा आनी ते 27चें इलेक्शन ज्या भाशेन तांचो पॉलिटिकल प्रोपोगंडा आनी मूव चालू आसा तांकां एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हिंदू आनी क्रिस्तांव करूंक सोदता ते कित्याक देशभर हिंदू मुस्लीम करपा लागून प्रयत्न केले 2014चें इलेक्शन जिखले 2019चें इलेक्शन जिखले त्या भाशेन ते प्रोपोगंडा करता गोंयान तांकां कम्युनल डिविजन्स करपा लागून तांकां पॉसिबिलिटी एक्सेप्टन्स लोक दिना कित्याक आयज हिंदू आनी क्रिस्तांव बरे भाशेन युनिटीन रावल्ले आसात ताका लागून आयज तांकां हिंदूंचो सपोर्ट मेळना ही काण करपा लागून आनी हे सरकाराक हिंदूचो सपोर्ट मेळना म्हणून गोंयच्या हिंदूचो ताका लागून ते भायले हिंदू हाडटा आनी गांवांनी घुसोवपाक सोदता भायले हिंदू गोंयचे हिंदू सांगता तुका केन्नाच असले कॉन्ट्रोवर्सी करपाक वचपाक गोंयचे हिंदू प्रेमान रावल्ले आसात क्रिस्तांव हिंदू प्रेमान रावल्ले आसात हांकां फक्त एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार गोंयचे हिंदू मेळना हांकां भायले भाड्याचे हिंदू हाडचे पडटा भायले ते वोटर आनी नॉन वोटर आसाय म्हणून खबर ना पूण अशें करचें न्ही आनी लक्षांत घेयात आज सांग्या वयलो आमदाराक थंयसर टार्गेट दिल्लो आहा तो सगळ्या कडेन हो कम्युनल टेन्शन क्रिएट करता थंयसर दिश्टी पडटा आनी ताजो भाव राजेश फळदेसाय हो ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार आसा सो आयज कजन भाव सो हे हांव क्लियर कट सांगूंक सोदतां की असलो डिविजन करपा लागून आमी दिवचो ना पयलीं सुरवात केले सांत जुझे आरियल मागीर सांग्यार मागीर आतां करपा सांत करपा लागून आयले सो हे प्रोपोगंडा जो आहा पळय तो चालू आहा आनी हेंचो प्रोपोगंडा आमी सक्सेस करपाक दिवपाचो ना ज्या पर्यंत आमी गोंयकार हिंदू आहा त्या पर्यंत हे डिविजन जावपाक दिवचो ना बरें आतां पयलीं गांवांनी 10 जाणांची जी कमिटी आसताली 10 जाणांचे जे ऑर्गनायजेशन आसतालें तुमकां दिसता खंय तरी हें आतां परत एकदां रिइन्स्टॉल जावपाची गरज आसा एक्झॅक्टली गांवकारी सिस्टम ही शिकयला पूर्ण इंडियेक
गोंयांतल्यान ही गांवकारी सिस्टम जी आहा पळय ती परत रिवायव जावपाची गरज आसा आनी खरो गांव आनी बुदवंत म्हणटाले प्रत्येक गांवान एक बुदवंत आसतालो त्या बुदवंताक विचारताले आनी ते फायनल जाताले डिसिजन. सो आयज गांवकारीपण आनी बुदवंतकाय आहा पळय ती गांवांनी भायर सरची पडटली आनी बरे बरे लोक जे गांवचे बद्दल चिंतता पळय ते भायर येवन तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवची पडटली. आमगे आतां पुर्वज आसले आनी पुर्वज हे आमगेलें गोंय सांबाळलोलें आहा आमगे पुर्वजांनी आनी पुर्वजांनी सांबाळलें तेन्ना हिंदूय आसले, क्रिस्तांवूय आसले, मुस्लिमूय आसले. हे आमी पयलें केन्ना आयकोना की हे रिलिजना मदें केन्ना फूट पडली म्हण. आतां कित्याक रे? पयलीं कित्याक जावना? आतां कित्याक करपा लागल्या ही? कित्याक आहा म्हणून? गोंय पयलेंय तेशें आसलें आनी गोंय आतांय तेशें आहा, बट आसलो तेश कोन्न धरूं ना. हे पुर्वज आमचे हातीन दिवन गेले, बट दवरपा जाय तेश कोन्नू गोंय धरूं ना. तुमी चोवपाक गेले जाल्यार पयलीं शेतां रोयतालीं आनी शेतां दिसती पडटालीं. आतां शेत दिसती पडटाय? दोंगर दिसती पडटाय? आतां तुमी चोयल जाल्यार देर इज कॉन्क्रीट जंगल एवरी लूक एंड कॉर्नर, एवरी विलेजीस. आनी हें जात कित्याक? आमगे गोंयकारपण आहा तें काबार करपाक हे भायले भितर सरले आनी हे भायले भितर सोन आमगेले धर्मा मदें फूट घालपाक, आमगे गोंयकारां मदें फूट घालपाक मुखार सरलो आहाय. हे आनी कांयच न्हू. आनी तुवें म्हाका क्वेश्चन विचारलें तेश कोन्नू पंचायत इज इक्वली रिस्पॉन्सिबल. हे पंचायत घडोवन हाडटा आमचो लोक. आमी गोंयकार हे पंचायत घडोवन हाडटा ही विलेजीस आहाय त्यो चलोवपाक. पंचायतू खराब जाल जाल्यार आमगे गोंयान खंयच्यान उत्तले रे? तेमी मुखार सरपा जाय. आतां म्हणटाय चोय दे डोंट हॅव मच इन हँड. What do you mean not much in hand? They have every equal this thing responsibility. Ami just kon getai as a common man. Why can't they take the responsibility? They can equally take it. Why can't they fight? Why we as an activist or common people have to come on the road? Why can't they do the same job what we are doing? Zaina zata. Tenka tokli na zata. Sogle zata. But tenka zai zaल्यार zata. बट तेंचे गॉडफादर आहाय तेंची तर बेसांवां आहाय तेंचेरू जाल्यार कित्याक रे? बॉल्सां एक सायडी बोत्ताय जाल्यार कित्याक? जाय ते मेट्टा बशेंत जाल्यार वचपा नाय. सो दे आर द फीडर्स एंड दे आर गेटिंग फेड एंड दॅट इज वाय गोवा इज गॉन इन करप्शन. मोड जाला करप्शन. आनी हें सगळें जाता आमगे पंचायतीक लागून. जे पुर्यान पंचायत क्लियर जावपा नाय ते पुर्यान हें गोंय सुदरपा ना. आमी ब्लेम केल्यार जायना एकमुखाक. सो हिंगा फर्स्ट येता पंचायत आनी आमी सगळे कडेन झगडोत रावपाक शकनाय. आमकां झगडोपाक नाका. कितें बरें आहा तें कोराय. आनी आमकां धर्मा बद्दल तो झगडोपाक नाकाच. कित्याक हो एकवट पयलोय आसलोलो तो आतांय उरचो. एकवटान रावची. आमी गोंयकारपण सांबाळया. हे भायले लोक येवन आमचे मदें फूट घालूंक सोदता न्हू तें घालपाक शिरी पडना. हें गोंयकारान सारकें मोतीन घेवपाक जाय. These are not Goan Hindus or Goan Muslims or Goan Catholics who are fighting. These are not Goans. आमची गोंयकार हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव बराबर रावलोली आनी हे कोण घालूंक सोदता ते फुटू ते सगळे भायले. ते भायले बेदीक आहाय. एक मिनिट. जेन्ना आमी म्हणटा की गोंयकारां मदीं फूट घालता जाल्यार प्रत्येक धर्मान धर्मगुरू म्हणटा तो आसता. प्रिस्ट आसा मागीर आमचे हितून धर्मगुरू आसा. आतां जेन्ना आमी राजकारण हें धर्माचेर करता म्हणटा रिलिजनाचेर करता म्हणटा जाल्यार समाज वीक आसा, धर्मगुरू वीक आसा काय कोण वीक आहा म्हणून हें पॉलिटिक्स धर्माचेर चलता. Nothing to do with the head priest. It is nothing to do with the. It is सगळे धर्माचे म्हणटा. It is we as people, common people. We are going in faith. कळना तुका? आमी चोय आमचें कितें जाता particularly forget about other religion. I will talk about my religion as a Catholic. आतां आमगेलो धर्म जेश कोन शिकोवन येयलोलो आहा आनी आतां शिकोयता तें आमी शिकता. आनी तो आमचो फेथ जो आहा आमगेले जे प्रिस्टांचेरूच तो आजून पुसान आहा. तो आल्लो ना. तो आजून देखून आहा. बट हे जे डिस्टर्बन्स घाताय एंड हे डिस्टर्बन्स हाडूं सोदताय दॅट इज वॉट द मेन थिंग हॅज टू बी स्टॉप्ड. आनी जेन्ना आमचो फेथ कित्याक आलता
कित्याक हांव भायलो लोक येवन न्हू हे डिस्टर्बन्स घालूंक सोदताय. We as Catholics, we will never shake our religion. And it will not. Our faith, our trust in God is still there. And आमगे ओडिला मदेंय बी तो trust and faith आहा. And it will prolong throughout. No matter what, कितलेय जाण try करूं, it will keep prolonging and it will be standing still. No matter what. आता हेचेरूच हांव हें सांगता, जो आमचो फेथ आहा ताच्या क्वेश्चनाचेर आन्सर दिता. आमकां आमचे वडील खंयच्याय धर्माचो जावं नाही फेथ म्हणल्यार हांव धर्माचेर सांगना, म्हणजे एक भायलो मनीस येवन इतके आमचे श्रद्धा आसा, आमचो फेथ आहा जाल्यार अशे लोकांक वाव कसो मेळटा असो म्हाजो प्रश्न आशिल्लो. दॅट इज इट. आमचो जो पळय फेथ आहा, आमचे पळय रिलिजियस हेड आहा, जावं ते हिंदूचे जावं क्रिस्तांवांचे वा मुस्लिमांचे, आमकां खंयचेच ते दुसऱ्या देशांत हितून वच म्हणून सांगना, म्हणजे वायट कर म्हणून सांगना. पुढे ही पॉलिटिकल क्लास पळय आहा ती आमकां फूट घालता इन द नेम ऑफ रिलीजन. तेंचो हें घेवपाक आतां तांकां कोणाचो साथ आहा तो आमी विचार करचो पडटलो. तांकां कोण साथ दिता पळय तो खंयचे हेड ऑफ द रिलीजन खंयच्याय धर्माचे आसात पळय ते, पूण तांकां सपोर्ट करून तांकां सपोर्ट नासतना हे आमच्या मदें डिविजन जायना. तेणी तर आमकां तांकां तर आदार दिवनूच ते हें जातात न्हू. आतां हितून आमच्या खंयच्याच म्हणून हें जावन धर्माच्या हेचेर वचना, पूण योग सांग कोत्ता जो पळय पॉलिटिकल क्लास कोत्ता आपणाचो जे सांबाळपाक आपणाक पावरान येवपाक ते डिवायड करतात इन द नेम ऑफ रिलीजन आनी इन द नेम ऑफ आपूण तुजे दोनी घे पळय ते. सो दीस हॅज बीन गोईंग नॉट नाव, दीस हॅज बीन गोईंग फॉर अ लॉंग टायम. आनी ट्रू रिलीजन ही पॉलिटिक्स भितर सरल्या. सो हितून आमच्या लोकांक सोजमावपाचें बाबा तूं रिलीजनाचेर वच, ह्या कुड्डे पळय हात कोण पॉलिटिशियनूच तेंच्या आयकोपाचें ना आनी आमच्या मदें फूट घालपाची गरज. दॅट इज आनी माय आमगे गोंयकारांक हांव एक उल माता, forget the religion, humanity is the religion. No matter what, humanity is the religion. For me, म्हाका क्रिस्तांवूय एक, हिंदूय एक, मुस्लिमूय एक. सो हांव हितून भेदभाव कोन्ना. ह्युमॅनिटी इज वॉट द रिलीजन इज. आनी एश कोन्न सांगलां तेश कोन्न हांव बरो ना जाल्यार हिंदू एक भाव म्हाका तो रगत दिता, हांव चॅक करपाना न्हू तेका तो हिंदू हो कोण तो. ह्युमॅनिटी ग्रावंड. सो तो तर म्हाका पावता, हांवें तेका पावपाक जाय. अँड दीस वॉट पीपल हॅव टू नो ऑफ गोवा. गोंयकारपण सांबाळपा जायें जाल्यार बाराबोर रावपाची गरज. कित्याक आतां लास्ट एकूच म्हाका एग्जाम्पल दिता. चड तेंप जावंक ना, इतले आमी हाय हितून गेले आनी ज्या पद्दतीन कोविडाच्या टायमाचेर रिलीजन नासतना पॉलिटिशियन क्लास नासतना सगळे आमी फिडलान सांगलां ते ह्युमॅनिटीन आमी एकामेकाक सांबाळटाले. आमची शॉर्ट मेमरी त्या तर पद्दतीन गेले सगळ्यांनी दारां दामून तेन्ना रिलीजनाची सगळीं दारां बंद जाल्ली आसली. जावं ती चर्चीची बंद आसली, मस्जिदाची बंद आसली, मंदिराची बंद आसली आनी एवरीबडी हॅज केप्ट द रिलीजन एसायड आनी ह्यो ह्युमॅनिटीचेर वयताले. पूण आमचे जेन्ना ते दारां उक्तीन जाली पोत्तून हितून घुसले आनी ही एडवांटेज काडली हे पॉलिटिशियनांनी. सो तेका लागून म्हणटा फर्स्ट ते हेंच्या मदें पडच्या पयलं कोविडाचो मातसो नियाल करचो, उगडास करचो आनी हेचेर सुटया हेंचे. देव बरें करूं. थँक्यू.